सुरुवातीक गीत गाऊया A8 पेज नंबर 4. देवाची विधी सुरी हांव वेता क्रुशाक आयसोदूस म्हाका दितोल्या हांव वेता देवाशी विस्वास दवरून हांव वेता तुजो स्वाड मोचेर घा तूं विस्वाशी म्हूण कळो तुज्या वरची तोराची दोळे म्हाका देवाची विधी सोरी हांव वेता क्रुशाक आयसोदूस म्हाका दितोल्या हांव वेता देवाशी विस्वास दवरून हांव वेता देवाचेर पूर्ण विश्वास दवरून आमी हे विधी भोंवतणी एकठांय जाल्या. हांव सगल्यांक तुमकां आयचो दीस बरो वचो म्हूण भाग्यवंत आंतोनीच्या नांवान मागतां. हे आयचे मिसांत आमकां मागूंक लायलां एक भायल्या देशांतली वस्तोरी आपल्या उपकारांक मेळलेल्या खातीर दिनवासता. तशेंच सिमरान रिबेलो हें 13 वर्सांचें भुरगें ताचो जल्माचो दीस ते खातीर गरीब भशेन मागुया. तशेंच तुजे आवय खातीर सोंपलेली. तशेंच साल्वादोर गोम्स हाचे खातीर ताच्या आत्म्या खातीर मागुया. जायत्यांनी आपणाक मागूंक लायलां, आपणा खातीर मागूंक लायलां, तांचे खातीर आमी मागुया. एक वस्तोरी तिचे धुवेक काजारी जिवितान बरें चलना ते खातीर मागूंक लायता. तिच्या पुताकूय भायल्या देशांत आसा, दुडवांची आडखोड आसा, ताचे खातीर मागूंक लायता. आनीक एकल्याक सिर्विसेची प्रॉब्लम आसा, बेकार आसा, मागूंक लायता. आनीक एक वस्तोरेक कॅन्सराची पिडा जाल्या भायल्या देशांत. तशीच एकली वस्तोरेक कातीची पिडा भायल्या देशांत आसा. आनीक एकल्याक दुडवांनी कोणें फटयला मागूंक लायता. तसोच एक तरणाटो बरो स्पिरीक आसा, ताचे भलायके खातीर मागुया. आमची सगळ्यांची तेच नांवां आनी आमची मागणी एक करून मिसाची भेट आमी आतां सुरू करुया. बाबाचे हानी पुताचे हानी पवित्र आत्म्यांचे नावी सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमची सोवे आसो. बोगाळ भाव भयणीनो, आमची भक्ती जावं भाग्यवंत आंतोनीताय दुनिया देवाची भक्ती आमचे धर्मीक चाली रिती देवाक मानता तसल्यो जावं आयज जेजू आमकां उलो करता. भायलो शो, भायलो तमाशा करून देव खुशाल जायना म्हूण खोर उतरांनी जेजू आयज खंडन करता. भायल्या वस्तूंचेर चड लक्ष घालतले जिवीत सुदरायना तांचें. हे मिसाची भेटेन हींच जेजूची उतरां जीं फारिजेवांक त्या काळार म्हटलीं तीं आमकां आयज लावया. आनी आमच्या जिवितांत भायलो तमाशा करून ह्यो भक्त्यो करता जाल्यार ती सोडुया. भितरली सारकी आमची जीण करून सारकी करुया आनी देवाक मानता तसली आमची भक्ती, आमची नवेनां कितें करता तें जावं मागुया. आनी ही पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावं आमच्या पातकांचें बक्षणें मागुया. सोम्या जेजू, आमचें जिवीत जावंक ना बापाक केल्ली मोगाची भेटवणी आनी काळजांतली खरी दिनवासणी. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या जेजू, आमच्या भावा भयणी मुखार आमचें जिवीत जावंक ना बरे देखीचो धुलो बुजवाड आनी बुजवणेचो आनी धिराचो आदार.
क्रिस्ताक आकृत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्याचे पदवेन या मिसार थीर जाल्ल्या तुझ्या एकवटान जावं आमचें चालतें जिवीत बापाक मोगान केल्लें समर्पण आनी खोतखोतीत दिनवासनी जावं तें आमच्या भावा भयणी खरो आदार. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सर्वपदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुज्या भुरग्यांक म्हळ्यार आमकां एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय. जें तूं आमकां फर्मायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां भासायताय ताची आशा धरूंक आमकां बोलेपणान फावो कर. आनी ह्या अथीर 2 दिसांच्या संवसारान सर्गीच्या सोदांत तोखतेल्या सुखाचेर आमची काळजां थीर करून दवर. हें आमी मागता आमच्या स्वामी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागयोन पावलोन तेसलोनिकारांक बरयलोलें पयलें चिठी वेलें वाचप. आमी तुमकां भेट दिल्ली ती निर्फळ जाल्ली ना म्हूण तुमी बरी जाणोत. ताचे आदीं फिलीप शारान आमकां त्रास दिवचे दिवन ओकमान केले तेही तुमी आयकून जाणोत. तरी पूण खूब आडकोळ्यांक फुडो करून आपले शुभ वर्तमान तुमकां परगटूंक देवान आमकां धीर बोल दिलें. आमी तुमकां उलो मारलो जाल्यार आमी वाट चुकल्या म्हूण न्हय, कसल्याच बुरशेपणाक लागून न्हय, तुमकां फसोवच्या मनानूय न्हय, पूण देवानूच आमची परिक्षा करून शुभ वर्तमान आमचेर सोंपून दिला. देखून आमी उलयता तेन्ना मनशांक न्हय बगर आमची काळजां तपासतल्या देवाक आमी मानूंक सोदता. आमचें उलोवप केन्नाच फुसलावनाचें जाल्लें ना म्हूण तुमी बेस बरी जाणो. वो काळजान दुडवाची कसलीच आशा धरून आमी उलोवंक ना हाचो गोवाय देव. क्रिस्ताचे 2 दूत कशे तुमचेर आमचो भार घालूंक आमच्यान जातालें, तरी आमी मनशांक कडचो मान जोडूंक सोदूंक ना, जावं तुमचे कडचो जावं एरा कडचो. उरफाटी आनी तुमचे मोदें बालोक जाल्या आपल्या भुरग्याक दूद दितले आनी सांबाळटले आवय भाशेन. आमच्या काळजान तुमचो इतलो मोग रिगला आनी तुमी आमकां इतली आपुरबायेची जाल्यान की शुभ वर्तमान तुमकां दिवचें दिवन आमचो जिवूय तुमकां भेटोवंक आमकां व्हड खोशी आसली. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा तुवें म्हजो थाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. सोगलीं एकदां म्हणुया, सर्वेस्परा तूं म्हजो थाव घेताय, तूं म्हाका वळखताय. सर्वेस्परा तुवें म्हजो थाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां तें तूं जाणय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयसतान तुका थावी. हांव चलतां की आड पडलां तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो कोरण्यो तुजे मुखार उक्त्यो. आमचो जबाब, सर्वेस्परा तुवें म्हजो थाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. म्हजे जिबेर उतर पावचेच आदीं तूं सर्वेस्परा तें सारकें वळखताय. फाटल्यान मुखावेल्यान म्हाका वेडो घालताय, तुजो हातूय म्हजेर दवरताय. असले जानवायेक म्हजें गिन्यान पावना, ती इतली उंच म्हज्यान ती आटापूंक जायना. जबाब, सर्वेस्परा तुवें म्हजो थाव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. उद्गार.
Solve spora, suisu, solve spora. Solve spora, suisu. Solve spora, suisu, solve spora. Solve spora, suisu. देवाचे उतर जिवी आनी सुडसुडीत ते कालचाचे ओत्रेक आनी चितना पारकिता. Solve spora, suisu, solve spora. Solve spora, suisu. Solve spora, suisu, solve spora. Solve spora, suisu. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमची सवे आसूं. मातेवाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमा. मोहिमा तुका सौम्या. जेजून म्हळे धोंग्या धर्मशास्त्र्यानो आनी फारिसेवानो तुमचें कोटा. ओडतेलांव आनी शेपू आनी जिरें असल्यांचो दावो वांटो तुमी दितात, पूण सुमूर्तीचे अदीक मोलाचे मुणगेर न्याय नीत काकूत आनी विस्वास हें तुमी सोडून दिल्यात. ते तुमी चुकोवचे न्हय आसले, पूण हे तुमी पाळूंक जाय आसले. एक वजार जोडारी काडून काडटात आनी एक ऊंट गिळटात तसले कुड्डे फुडारी तुमी. धोंग्या धर्मशास्त्र्यानो आनी फारिसेवानो तुमचें कोटा. तर पात्रां आनी ताटां भायल्यान आसा तें तुमी नितळ करतात आनी भितरल्यान तुमी नागोवणेन आनी पोसडपणान भरल्यात. आरे कुड्ड्या फारिसेवा, भायल्यान आसा तितलें तें नितळ जावच्याक पात्रां आनी ताटां भितरल्यान आसा तें पयलें नितळ कर रे. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वकाणी तुका क्रिस्ता. बोगाळ भावभयणीनो, फियोदोर दोस्तोयेव्स्की राशियेचो फामाद बरोवपी रायटर, व्हडलो बरोवपी. ताचें एक पुस्तक आसा, नवलकाणी आसा. त्या पुस्तकाचें नांव द ब्रादर्स कारामाझो. वो बरोवपी 18व्या शेंकड्यांतलो, 18th century. आनी तो ह्या पुस्तकान एक बरी खबर सांगता, एक बरें वर्णन करता, एक काल्पनीक कथा कशी, ताचें इमॅजिनेशन. 18व्या शेंकड्यांतलो म्हणटकूच तो 18व्या शेंकड्यांतली खबर सांगता. तो म्हणटा ही काणी ताची जेजू आनी क्रिस्तांवां मदीं. तो म्हणटा एक फावट म्हणटा जेजूच्या मनांत आयलें की आयज 18 शेंकडे जाले, 1800 वर्सां जालीं हांव संवसारांत आयल्यार. 18 शेंकडे जाले आनी आयज वयता थंय म्हजो प्रचार चलता नांवाचो. म्हज्या नांवान जायतें कोत्तात संवसारांत. व्हडल्यो व्हडल्यो इमारती बांदल्यात, इगोर्जो, मंदिरां, श्रायन्स, इन्स्टिट्युशन्स, कॉलेजी, सेमिनारी, जायते. आख्खो अर्दो कसो संवसार, almost half the world has turned Christian. क्रिस्तांव जाला. फादरी कितले आसात, मादरी कितले आसात, मोटवाशी आनी हेर कितले. आपल्या नांवाचो जय जयकार जाता. म्हणटकूच हांव परत एकदां पृथ्वेचेर वयतलों. He thought that the time was ripe to revisit the earth. जेजूक दिसलें म्हणटा परत हांव वयतलों, कित्याक इतलें जालां जाल्यार आतां म्हाका बरो वेलकम मेवतलो. He was sure of a tumultuous, warm welcome. बरो लोक येव झेले घालतलो म्हाका,
बरो येवकार दितले गावून मान दितले म्हजे दोन खबरो आयकतले अशें ताका दिसलें. आनी जेजू म्हणटा खरेंच एका दिसा आयताराचो एके इगोर्जे भायल्यान वाटेर रावलो म्हणटा झाडा पोंदाक आयताराचो, कित्याक मिसाचो लोक येतलो पत्तो म्हणून जाणा आसलो. मीस तेन्ना सुटलेलें म्हणटा काबार जाल्लें आनी लोक घरा पत्ततालो. पीपल वर रिटर्निंग फ्रॉम दी चर्च, मॉर्निंग मास वॉज ओवर. आनी इतल्यान ह्या लोकान वाटेर त्या झाडा पोंदाक जेजू भाशेन कोण आसा तो पयलो आनी तांकां अजाप जालें. They were surprised to see a Christ-like figure standing under a tree. आनी ते म्हणूंक लागले, अरे वो जेजू भाशेनूच कोण न्हेसला. हू इज दीस मॅन ड्रेस्ड लायक जीजस? कोण हो मनीस जेजू भाशेन न्हेसून आसा ह्या झाडा पोंदाक पासयो मारता. आनी तांतले कोण म्हणून कोण एक्टर आसलो कितें आसतलें हांगासर तांची ह्या साहेबा चलता आसतली. तो न्हेसोन येयला, आपले कॉस्ट्युम्स घालून ड्रेस घालून आयला, ताचो रोल कोत्ता आसतलो जेजूचो. आनी ते ताचेशी गेले आनी म्हणूंक लागले, युअर एक्टींग इज परफेक्ट, सुपर, यू लूक एक्झॅक्टली लायक जीजस क्रायस्ट. तुजी एक्टींग सामकी एकदम बरी जाल्या, तूं सामको जेजू भाशेनूच दिसताय. आनी तेन्ना जेजून तांकां म्हणलें खंय, बट आय एम जीजस क्रायस्ट, हांवूच तो जेजू क्रिस्त. आनी उतरां आयकोना फुडें ते व्हडल्यान हांसूंक लागले, हा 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 करून. पिसो मरे वो. मागीर लोक हे चलत येता येता सगळे गर्दी जाली. सगळे थंय बोल्ले मिसाचे आयिल्ले ते सगळे हांगासर. कोण तरी एकलो पिसो येयला आनी आपूण जेजू क्रिस्त म्हणटा. कोणें ताका अपमानाचीं उतरां उलयलीं, कोणें जोतें सोडून मारलें, कोणें धक्काबुक्की केली, तूं जेजूचें नांव पिड्यार कोत्ताय. आनी ताची ते चुरचुरे करून एकल्याक चुरचुरे दिसले. ताका लोक सारको हें करता तो पळोवन धुकलतात आनी कितें करतात. एकलो म्हणून, आरे बाबा तूं वच मातसो हांगासर, आमचो फादराक कवलें जाल्यार आनी हांगासर व्हडलें तूं घुसांव जातलें, त्या आदी तूं वच. आमच्या फादराक कळ्ळें जाल्यार आनीक घुसांव जातलें. तेन्ना जेजून म्हणलें, तुमचो फादर कोण तो? अवो पॅरीश प्रिस्ट, आमचो विगार, पदवीगार. आनी तेन्ना जेजून म्हळें, ही इज युअर प्रिस्ट, ही इज माय प्रिस्ट, तो म्हजो पाद्री. हांवें ताका एके भाशेन माखला आनी आयज तुमी मिसाची भेट भेटयल्या ती म्हजीच. म्हाकाच तुमी दिन वाचला, म्हजेंच तुमी भजण केलें, आराधन केलां. यू वर्शीप मी जस्ट नाव. तुमी तुमच्या विगारान. तेन्ना लोक सारकोच कवलो, सारकोच पिसो रे हो. त्या म्हणसर पादवीगार पावलो खंय आनी सगलो लोक ओगोत रावलो, थंड सायलन्स. आनी पादवीगाराक गूड मॉर्निंग फादर, गूड मॉर्निंग फादर ताका मान दिवंक लागले. जेजूची खेबाडां ताच्या हाताचो उमो घेवंक लागले. आनी हो तो पिसो पादवीगाराक दाखोवंक लागले. आनी फादरानूय ताचेर अशी एक नदर मारली आनी म्हळें, आरे ह्या पिशाक भितर व्हरात आनी त्या रुमान आमच्या बंद करून दवरात. हांव पळयतां ताका. मागीर 4-5 जाणांनी ताका धरून येलो. त्या आदी जेजून म्हळें, तुंय म्हाका वळखोनाय? ते वळखोना म्हणटात. तुंय म्हाका विसरलोय? जेजू पाद्रीक म्हणूंक लागलो. आनी पाद्रीन तें आयकोनासलेल्या भाशेन केलें आनी ताका वडीत गेलो त्या 4-5 जाणांनी त्या रुमान भितर बंद करपाक. आनी ताका वडीत वतना जेजू चिंतूंक लागलो, खंय हांव कितें चिंतून आयलो आनी मेवलें कितें. आफ्टर 18 centuries I got the same treatment. They did not recognize me. तांणी म्हाका वळखोंक ना. तेन्ना जीं खेबाडां केल्लीं तीं आयजूय खेबाडां जालीं. हांव सोदमलो बरो वेलकम मेळटलो, झेले मेळटले, तुरे मेळटले, फुलांचे व्हडलें मुजग लायतले, व्हडलो वेलकम जातलो, राव म्हणटले, खबरो हें आयकल
हें समजल्लो आनी हें समजणीन हांव आयिल्लो आनी मेवलें हांगासर हें आनी पत्तो आतां बंद कोत्तात. तसलोच म्हाका तेन्ना खुरसार मारलेले ते भाशेन आयजूय तसलीच उनीत म्हजे थंय कोत्तात काय. आनी जेजू बरोवन खंय ताणें बंद केलो. आनी ते लोक गेल्या उपरांत पाद्री खंय जेजूशीन गेलो, दार उक्तें केलें आनी बोगसणें मागलें, सायबा आमकां बोगोस, हांवें तुका वळखलो, पूण ह्या लोकाशीन जर हांवें तुका सांगलेलें तूं खरेंच जेजू तोच रे तो पिसो न्हय जेजू, तें म्हाकाय बडोवप, म्हाजें आयकोचें नासता. सायबा तूं आनी संवसारांत यो मागीर यो निमाण्या येता जुट्टेक तेन्ना, पूण आतां आमी हें अशेंच चलोवपाचें. हें सगळें अशेंच दंगेपण चलता. तुज्या नांवान सगळें चलता पूण तुकाच आमी वळखना. तुज्या नांवान सगळें चलता पूण तुकाच खरो मानना. तुज्या नांवान कोत्ता आमी. ह्या खातीर आमी हें सोंसून वता सायबा तुजे खातीर. तूं आनीक परत हांगा आनीक विजीट करूं नाकाय, डोंट रिविजीट अस. तुजे निमाणे जोडटेक येताय तेन्ना यो. बगाड बावडे न्हू, बरी एक काणी ह्या बरोवप्यान फियोदोर दोस्तोयेव्स्की, रशियन रायटर, आनी ही काणी भितारल्या. आनी कशे भाशेन हें आमचें भक्तीपण वो दंगेपण हें उक्तें केलां. 18 शेंकडे जाले आजून जेजूक, खऱ्या जेजूक आमी वळखूंक ना, पूण ताच्या नांवान सगल्यो भोक्त्यो, फेस्तां, परबो 18 शेंकडे जाले, चालू आसा. आमी आतां 20व्या शेंकड्यान, आनीक 2 शेंकडे जाले सुबेज. हो रायटर 18व्या शेंकड्यांतली ताणें आपल्या काळा वयली खबर सांगली. आयज कितली भोक्ती जेजूची वाडल्या आमी जाणा, कितले आमच्यो संस्था जाल्यात, सगळें जेजूचेंच नांव. नव्यो नव्यो संस्था, नवें नवें कितें नांव घेवन आमी कोत्ता बरे वस्तू, पूण ह्या जेजूची आमकां वळख मेळ्ळ्या. ह्या जेजूक आमच्या खरो मान जाता तातूंतल्यान. आयज जेजू आमचेशी आयलो जाल्यार कितें म्हणटलो. फारिजेवांक आयच्या शिव वर्तमानांत आमी आयकलां 2 फावटी जेजू म्हणटा, धोंग्या धर्मशास्त्र्यान आनी फारिजेवानो तुमचें कोठा. तुमी बारीक बारीक वस्तूंचें बरें पाळटात, पूण चड गरजेच्यो व्हेरी इम्पॉर्टंट तांची तुमी बेकबर वागता. यू डिसरिगार्ड ऑल दोज थिंग्स. गरजेच्यो पळय त्यो, ती म्हळ्यार नीत, दया, ह्यो वस्तू तुमी पेल्या थंय करूंक जाय आसल्यो त्यो करिना. हे फारिजेव म्हणटात ते कोण? हे फारिजेव म्हणटात ते निबोर काळजाचे मनीस, पोतवेन आपले कुड्डे जाल्ले, दुसऱ्यांक अस्कोतांक खोरायेन सांगपी, जबरदस्तीन शिकोवप दुसऱ्यांक, हें कर तें कर, आनी दुसरो लोक तें कोत्ता वो करिना तें पळोवप. ती नीत, ती काकूट, ती दया, ती ना. दे वर इनसेन्सिटिव्ह टू द नीड्स ऑफ अदर्स. They were insensitive to the feelings of others. They were exposing their negative side to strangers, to simple people, साद्या मनशां. हें तांचें दंगेपण जेजू हें करता. जाणार ते सगळ्या वस्तूंनी, धर्मीक वस्तूंनी, भायल्यो वस्तू सगल्यो करता. जेजू तांकां सांगूंक सोदता, द किंगडम ऑफ गॉड हॅज नथींग टू डू वीथ एक्सटर्नल रिच्युअल्स. भायल्या वस्तूंक आनी देवाच्या राज्याक कांय ना. दे कॅन नेवर गेन these things, never gain us entry into the kingdom. ह्यो वस्तू आमकां स्वर्गार पावोवंच्यो. ह्यो भायल्यो रिती, भायल्यो चाली रिती आसात पळय त्यो. आनी पेल्याचो बेपरवा करून ते आपूण देवाक एके भाशेन अपमान करतात. जो देव जावन आसा मोग, आनी देवानूच आमकां आपलो सुमूड दिल्या मोगाची, ताचीच ते एके भाशेन बेपरवा करतात. In doing so, they offended God, who is love and who commands us to love each other as He loved us.
हें ते विसरलेले. हेच खातीर जेजू 2 फावटी तांचें खंडन करता. तुमचें कोटा भायल्यान तुमी सगळे नितळ म्हणून दाखयतात, बरें शो कोत्तात, तमाशा कोत्तात, पूण भितरल्यान तुमी नितळ नात, नागवणेन आनी पोसडपणान बोल्ल्यात. भायले नितळ आसात जावच्याक, भितरलें पयलें नितळ कर. मराठी भाशेन एक म्हणणी आसा, बाहेरून कीर्तन आतून तमाशा. भायल्यान कीर्तनां देवस्पण पूण भितरल्यान सगलो तमाशा. बाहेरून कीर्तन आतून तमाशा. भायल्यान सगलें बरें. आमची जायते फावट असली भोक्ती. जेजू he doesn't want duplicity, he doesn't want falseness. आनी आतांचो पाप साहेब आमचो तेंच सांगता. आतांचो पाप साहेब म्हणटा, hypocrisy is not the language of Jesus, nor is it the language of Christian. धोंगेपण ही जेजूची भास न्हय म्हणटा. तशेंच ती क्रिस्तांवांची जावची न्हय म्हणटा. Hypocrisy destroys community. Hypocrisy hurts church. ही उतरां आमच्या पाप साहेबाची. आमी सगल्यो भोक्त्यो करता, पेल्याचो मोग ना. हें सगलें केल्या उपरांत पेल्याक सोतावप, पिड्यापड दिवप, मोगाच्या मांदामेताचेर सगलें जाता तितलें आड करप, म्हळ्यार ही हिपोक्रसी जाली. हें पाप साहेबूय खंडन करून सांगता. हिपोक्रसी डिस्ट्रॉयज कम्युनिटीज. आमच्यो समुदायो मोडून उडयता. आनी इट डिस्ट्रॉयज चर्च. ही गोरज मातयेकूच आलयता. कोर उतर. आयच्या दिसा हींच जेजूची उतरां आमी घेवया. जशें जेजून त्या काळा वयल्या मनशांक ती खंडन केलें, तें आयचें आमकांय कोत्ता. Jesus talks tough to those who are unwilling to change their inner hypocritical lives. भितरल्यान जर आमची बदलणी आमी करूंक सोदिना जाल्यार जेजूय हींच खर उतरां आमकांय म्हणटा. दंग्या मनशांनो, बगाड भाव भयणीनो, आयज आमच्यो जायत्यो भोक्त्यो वाडल्यात. मिसाक आमी रेगुलर येता, नो प्रॉब्लम. आमी हेर संस्था आसात त्योय बरे भशेन एटेंड करता. तातूंतल्यान सगलें जायना. जावंक जाय आमचें फुडलें कितें तें जिवीत घरा वचून. पेल्या सवय जर अशी वागणूक जी ती काणयेन आमी आयकल्या, तो एक जावं पिसो, ताका सारको ताणी खावन उडयलो. जेजू पिसो म्हूण समजून खावन उडयलो. ही वागणूक तांची सबन आसली. मीस जाता थंय जर आसा आनी एक अनवळखी मनीस येता, आस दिसता तांकां वाटेर मेळटा, ताचे सवय दुसरीच वागणूक. ताचेर कोण जोतें उडयता, कोण ताका दुखोलता, कोण मुठी मारता, कोण फातर दाखयता. आयज आमची गत असली जाल्या. आयज जायत्यो आमच्यो भोक्त्योय वाडल्यात. ते भोक्ती परस आमची चड शक्ती आमी दाखयता, दुडवाची फोर्स. भोक्ती परस शक्तीचें प्रदर्शन. समाजीक भान म्हणटा तेन्ना कोणाक डिस्टर्ब जाता, कोणाक आडखळ जाता, तें आमकां पडोवंक ना. तें आमी करता. कोणाक खुशाल करपाक आनी कितें करपाक आमची भोक्ती, आमची सगलीं देवसांव आमचें तेच आनी कितें कोत्ता तातूंतल्यान कितें तरी बरेंपण येता. आनी जेजू आयज आयलो जाल्यार आमची शाबासकी दितलो वो आमचें खंडन करतलो. जयाल प्रवादी फाटल्या दिसांनी आमी आयकून नियाळ्ळां. आमोस प्रवाद्याचें, तुमच्यो भोक्त्यो म्हाका नाका, म्हाका वास आयला, त्यो हांव तुमी कोत्तात तेन्ना म्हजे दोळे धांपता. दंगेपणां ती उक्ती जाल्या. फाटल्या दिसांनी आमी नियाळ्ळे. त्या खातीर आमच्यो ह्यो वस्तू आसता चड दंगेपण घेवन आसा. ह्या वस्तूंक चड महत्व दिवन आनी पेल्या सवय सामकें आमी निश्ठूर जावन जर जियेता, हो देवान दिल्लो सुमूर्त मांदामेत आमी सारको पाळिना जाल्यार आमी दंग्या भाशेनूच आमची गत जातली. दंगेपण आमचो पाप साहेब सांगता तशी
क्रिस्तांवाची न्हय आनी जेजूची भास न्हय. आमची क्रिस्तांवाची भास जावन आसा मोग, मोयपास, खाकूत, दया ह्यो वस्तू. एका हिंदू भावान खूब वर्सां फाटीं एक बरोवप केल्ली एक कविता कशी बरी लागली. सादी उतरां ताची. हिंदू भाव तो आपली खबर ताणें सांगलें जात्रे वयर. जात्रा म्हळ्यार जाणो आमी तांचें परब. एक जात्रा कोणाची? एक जात्रा अनेक जात्रा. एक जात्रा जायत्यो जात्रा म्हणटा. कोणाची? कोण म्हणटा देवाची, कोण म्हणटा भटाची, कोण म्हणटा गडगडेकारांची, कोण म्हणटा खाजेकारांची, कोण म्हणटा चणेकारांची, आनीक कोण म्हणटा आनीक कोणाची. पूण हांव मात म्हणटा जात्रा दुडवांची. कारण जात्रेक दुडूच दुडू, देवाच्या ताटान दुडू, लोकाच्या पाकिटान दुडू, कमिटीच्या मेजान दुडू, शिपायाच्या बोल्सान दुडू, हॉटेलाच्या गल्ल्यान दुडू, गडगडेकाराच्या लातान दुडू, खाजेकाराच्या पिटलान दुडू, फुलां कान्नीचे पेटयेन दुडू. त्या शिवाय चणेकार, खेळणेकार, बोमाडेकार, हेर फेरयेकार सगळे कडेन दुडूच दुडू. पालखी उखलपाक दुडू. पालखी म्हळ्यार एक चेरोल. रथ घोडपाक चॅरियट काडो. चॅरियट घोडपाक, रथ घोडपाक दुडू. रथ सजोवपाक, डेकोरेट करपाक दुडू. रथ नाचोवपाक आलोंक जाय ताका दुडू. रथ मोडपाक दुडू. किर्तनांक दुडू. गायनां करपी आसा मंडळी तांकां दुडू. पुराणांक दुडू. तुवें देवाचें उतर वाचता ताका दुडू फारीक करपाचें. जात्रा ही अशी दुडवांची जात्रा कशी. दुडवांचे जात्रेक देव येवूं ना येवूं पूण दुडवांचे जात्रेक आमी मात सगळे पावूं. बरी उतर. दुडवांचे जात्रेक देव येवूं ना येवूं तें आमकां पडोंक ना पूण दुडवांचे जात्रेक आमी मात सगळे पावूं. ताणें आपल्या फेस्ताची खबर केल्या आनी आमचें फेस्त ताणें कितें सांगलां तें आमी एक फेस्त आमी म्हटलें जाल्यार तें आमकांच लागता. दुडूच दुडू. फेस्त जालें म्हणटकूच दुडू. कंट्रिब्युशन काडूंक पावप जायना तेकाय स्वतावप. दिवंकूच जाय 1,500 पोटी ती फारीक करूंक जाय. गरीब बिरीब तें आमकां लागना. तें फारीक करूंक जाय. मागीर कितलींच ताटां आसतात आमची देवा फुड्यान. एक पयलें मिसार कलेक्शन, मागीर हांगा मुर्त्यो, थंय मुर्त्यो, हांगा थंयचर एका सांताच्यो 100 मुर्त्यो करून मागीर पयशे. मागीर इश्टॉलां आसतात आमची. आमच्या हिंदू भावांची तरी थोडे एकूच मुर्ती आसता भितर तांची. आमचे कितल्योच दत्ता माटवांनी. आनी सगळे पयशेच पयशे. मागीर कॅन्टिनां आसतात. इगोर्जेचो सगलो फायदो इगोर्जेक हाचो ताचो. फुडल्या आयताराक पातीकार सांगता मागीर पयशे आमी हिशोब घालतले हांव फुडल्या आयताराक. इतलो देस्पेस जालो, इतले भितर आयले तितले. मागीर लोक आवयस ह्या वर्सा 4 लाख फायदो जालो, 5 लाख फायदो जालो. फेस म्हळ्यार फायदो पयशांचो. ह्यो त्यो वस्तू. कितें सुदारप जालें, गांवांत कितें बरेंपण येयलें, ओतमीक वाटेन वाड जाली, दुस्मानकायो काबार जाल्यो, फुफुसांवां काबार जालीं, केस्तांवां काबार जालीं, आमची मेंटालिटी सुदरली, इनर चेंजीस कितें बरें जालें तें आमकां पडों. फायदो जालो. 100 इश्टॉलां घातलीं. हाचें इश्टॉल, तें खावपाचें इश्टॉल, खेळपाचें इश्टॉल इगोरजेचें. आनी मागीर फायदो. आमच्यो ह्योच वस्तू. असल्या फेस्ताक देव येवूं ना येवूं, देवाक तें मानूं ना मानूं आमी तें करता. दुडवांच्या फेस्ताक देव येवूं ना येवूं पूण आमी मात त्या फेस्ताक सगळे पावूं. असलें जिवीत जालें म्हणटकूच जेजू आयज हें खंडन करता तें असल्या वस्तूंचें. भक्तीचें करी. ही भक्ती म्हणटा ती सारकी जावं. भायल्यान आमी बरें दिसपाक वावरचें न्हय, आमी बरें जावंक गरज. वी शूड नॉट फोकस ऑन to look good. We should focus on to be good. बरें जावं. भायल्यान मेकअप करून हें करपाक काय चड आमचें आतेसांव थंय गेलां. गरजेचें तें आमी सोडलें. जेजूक जाय आमचें भितरलें इनर चेंजीस इन अ लायफ.
भायल्यान किर्तन करून भितरल्यान तमाशा ह्यो वस्तू देवाक मानवचनान ह्यो भोक्त्यो मानवचन चड आमच्यो पयशांच्योच जाल्यार आतां त्यो दोंग्यापणाच्यो जाल्यार ह्या मनशां भाशेन फारिजेवा भाशेन जाल्यार आमी तांच्याच वर्गान पडटले आनी ह्या फेस्तांचो फोड आनी कितें देवस्पणाचो वच जातलो. आयज भाग्यवंत आंतोनीक आमी मान दिताना आमचेय दोळे उगड म्हूण मागुया, आमच्याय मनाचेर थोडो उजवाड घाल म्हूण मागुया. आमी कितें कोत्ता ताचें समाजीक भान सिवीक सेन्स दवरूं, कोणाक आडखोल त्रास जायनासतना ती बरे भाशेन आमी करूं आनी ज्यो वस्तू पर्यावरणाक बाधक जाता त्यो आमी पयस करूं. देवाक मानता तसल्यो आमी वस्तू करूंक आमी शिकूंक, भायल्या वस्तूंचेर लक्ष घालची सुवातेर भितरल्यार आमी घालुया आनी सगळें भितरलें आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें करूंक, आमच्या जिवितांतलें धंगेपण पयस दवरून आनी दुसऱ्यांकूय देख दिवंक. हिपोक्रसी इज नॉट आवर लँग्वेज, लव इज आवर लँग्वेज, सर्वीस इज आवर लँग्वेज, मर्सी इज आवर लँग्वेज हें आमी दाखोवंक ह्या मिसांतल्यान ह्याच भाग्यवंताक फुडें घालून मागुया. पेटुनीच्या वेळार गीत गावया. C30 पेज नंबर 41. Banggar maginai aku sungsar tuzo saiba amci kalzatu kasai kushin pun ditau tukai आमची काळजा उबारता तुझ्या मोगाक आवडेता. आमची काळजा उबारता तुझ्या मोगाक आवडेता. म्हज्या बाप आनी म्हजें तुमचें बलिदान सोरपगीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून सर्वेश्वरा एकेच पोळये वरवीं आमकां तुजी आपणायलेली प्रजा तुवें करून घेतली. दयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचेय सोबे आसो. तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरातायो बाता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओशे आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्वपदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दरबार तुजो तोर महिमा वाकणटात. तांचे सांगाती आमच्याय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit. Povit, povit, povit. Dolbaranzo sorvesportu. Surgani samsar bolia tuja vojbova. Un sorgito casoi soi, un sorgito casoi soi, sorvis poraci navi etata casoi. Un sorgito casoi soi, un sorgito casoi soi.
बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसोगवेच्या आदी ताणें उणो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिश्नांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे वेसत समोर पुंजी तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिश्नांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनीक सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक भावार्थाचो गोड परगोटुया Gesù melo, Gesù Gonzalo, Gesù बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी की सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखां मोड पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतावर त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनीक वैभव तुका सासणाच्या सासना We are always under the watchful eyes of God or Jesus. देवाचे नदरेनूच आमी आसा आमी कितें कोत्ता त्या खातीर करून आमची भक्ती आमचें जिवीत देवाचे दिश्टीन सारकें आसा वो दोंगेपण आसा भितरली साफाय करून भायल्यान किर्तनां करून आनी भितरल्यान तमाशा करून आमचें जिवीत देवाक मानवचें ना आनी मनशांक आमी फटयत देवाचें राज्य जोडूंक पावचें ना तर आमचें भायल्यान किर्तन भितरल्यान किर्तनाचेंच जिवीत जावं न्ही देवाक मानता तसलें अशें जावं ह्या मागण्यांतल्यान मागुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनीक सर्व कांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हात दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तूं जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना सोम्याची शांती सुद्दां काळ तुमचे सोबे आसो तुमची सोबे आसो एकामेकाक देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत करून
देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. आमची देवाक केल्ली सगल्यो भेटवण्यो भोगती ताकाच मानता तसल्यो जावंक निर्मळ ताचो पूत आमकां आयज सांगता. तो जेजू हो ताच्या जेवणांत वांटो घेवंक आपयल्लीं सगळीं आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोट सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताका सासणाचें जिवीत आसा आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत करतलो म्हणटा स्वामी जेजू. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुवें काकुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडेस्त आत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजाची उर्बा अदीक अदीक वाडय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. एक माणसुकेचें जिवीत देवाक मानता तसलें करूंक तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. भोव फळादीक मागणें भाग्यवंतान तुनी. हे भाग्यवंता हे भाग्यवंता सांतांतून सांतांतून भक्तां मदें भक्तांमध्ये भोव बोल्या भोव बोल्या आनी मोवाळा आनी मोवाळा त्या उलोवपाच्या त्या उलोवपांच्या मोगा पासत मोगापासत जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो त्या केलो तुज्या त्या तुज्या वाकाणलेल्या वाकाणलेल्या शेगुणा पासत शेगुणापासत आनी सावरोन आसलेल्या आनी सावरून आसलेल्या मोगा पासत जो मोगापासत पेल्या सोवे झोपेल्या तुवें सोवे दाखयलोय तुवें दाखयलो फावो जालें फावो जाले तुका तुका तें देणें तें देणे व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री मिलाग्री करचें करचें ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच आनी भोगता कोणूच भोगता दिलें ना. दिले ना. तुज्या उतराकूच तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत मिलाग्री आनी घडोत तूं सदांच आनी तूं सदांच आयतो आसलोय. आयतो आसलो उचारूंक उच्चारूंक तें उतर तें उतर गरजेवंतांचें गोरजेवंतांचे मागणें आयकूंक मागणें आयकून उपोत्र्यांक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासाची मागणी मागणी तुजें सोवें तुजे सवे केन्नाच केन्नाच निर्फळ निर्फळ जाली ना. जाली ना. पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय. भलायकी दितालो. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत. परत्यो मेळत. दुकान दुकान चडफडटेल्या सोवें चडफडलेल्या सोवें तुजें काळीज तुजे काळी चुरचुरतालें. चुरचुरताले दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापाची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यंत मेलेल्यांक पर्यंत तुवें तुवें जिवे केले. जिवे
केले ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेचो कोरिनेचो तसली वस्त तसली वस्त नासली नासली. भायर रावून भायर रावून पातप पातप पेल्याचें तूप पेल्याचें आनी कोनिश्टाय आनी पळोवन कोनिश्टाय पळोवन ताका ताका आदार दिल्या आदार बगर दिल्या बगर तुज्यान तुज्यान रावनेचो रावनेचो आसली आसली. ती रावोन रावोन ह्या नियाळांनी नियाळांनी आनी तुजें मागणें तुजें मागणें देवाताय देवाताय भोवूस फळादी भोवूस फळादी म्हूण जाणा जावन जाणा जावन हांव दिमीर पडलां हांव तिमीर पडलां तुजे इमाजी मुखार तुजे इमाजी मुखार आनी सगळ्या विस्वासान सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या म्हज्या काळजाच्या तुका तुका प्रार्थना करता प्रार्थना करता कोर म्हूण कोर म्हूण म्हाका उपकार म्हाका उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड गरज चड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनीक सांगुया हांव मागतां हांव मागता ती वस्त ती वस्त म्हाका मेळूं म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीची पर्यान एके मिलाग्रीची गरज पुरयान पडली जाल्यार गरज पडली तोरूय जाल्यार तुजेर तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विश्वास उणो जावचो ना उणो जावचो ना कित्याक कित्याक ओडतलो नाही तो वळतलो नाही तूं तोच मिलाग्रींचो तोच मिलाग्रीचो दोनी दोनी जो ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसतना आसतना ह्या एकाच उतरान तुज्या एकाच उतरान वडांतल्यो व्हड वडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालो मिलाग्री करताल्यो हे भोव मोवाळा ए भोव मोवाडा आनी मोगाळा भोगता आनी मोगाला भोगता सात हातून सांतातून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच सदांच दोयाळ दोयाळ आनी चुरचुऱ्याचें आनी चुरचुऱ्याचें जावन आसलें जावन आसलें. तर त्याच दोयाळपणान त्याच आनी दयाळपणान चुरचुऱ्यांनी आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच एकूच उतर उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानांत कानांत जो दादोसतालो जो दादोसतालो तुजे तुजे वेंगेन बेगीन खेळूंक खेळूंक तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो म्हज्या मागण्या म्हज्या मागण्या फळ मेळूंक कोण मेळूंक उलोय उलोय वडा भोगता वडा भोगता तें उतर तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी म्हजें आनी किरकोळ दिनवाशी काळी आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतले उपकारांत रावतले आमीन आमीन. आमचे बापा स्वर्गीयात येना पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षटा तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे करपेन बोलले सर्वेश्वर देवतां सावस्त्र्यामध्ये तूं सुद्दां यांचो आपूज जेजू पायगेवन मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदांच सदांकाल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसूं. दोन्ही जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. आनी सांत हातूंचे बिनवणेन चड पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. Santa Bogda, figlia culicia, tuja grotar gelta, Baruch Jesus. Tuja